एडवोकेट विनय पाटकर. आयज आमी अल्ताफ सय्यद ही बेल आर्ग्युमेंट केल्ली आनी सकाळचे आमी आर्ग्युमेंट केल्ले आनी by 4 o'clock order pass केल्या. डीजे 2 कोर्टान ऑर्डर पास केल्या, जी हावजींग बोर्डाक 30th of January जो मर्डर केस रजिस्टर जाली फातोर्डा पुलीस स्टेशन, तेतूंत भितर अल्ताफ सय्यद हो 11th accused, we must say. Already six bails were granted आनी तेज्या उपरांत दोग जाण एक्यूज एब्सकॉन्डेड आसा. तेणी एंटिसिपेटरी बेल घातलेली, it was rejected. But Altaf Syed जाका बेंगलुरू एअरपोर्टार डिटेन केल्लो आनी was been produce before the court, custody was taken by the Fatorda police station. We had argued that as per the police, he was the main conspirator and he is a mastermind. A special tag was given as a mastermind. But पुलिसांनी तेज्या अगेन्स्ट कांयच डॉक्युमेंटरी एविडन्स प्रोवायड केलें ना कोर्टा मुखार, which proves that he is a main conspirator आनी तेणें हें सगळें प्लॅन केल्लें म्हणून. Many names, I must say, खुबशीं नांवां कंप्लेनंटान दिल्लीं आसा, पूण जे थोडे लोक जे इवन त्या टायमार इंडियेक नाशिल्ले, for example, Altaf Syed was not present when this crime was taken place. He was in Dubai for his some business meetings, some relatives function, so but तेजेरूय असोच आरोप आहलो की is a main कॉन्स्पिरेटर. अशे खुबशे एक्यूज आसा, तेंची नांवां तेणी दिल्यात. Today the court has granted the bail to the Altaf Syed with a 25,000 surety and other conditions असेल.